ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमच्या संगत आसतलो हें तुमी उगडास दवरा. वच उगडास दवरून जेजू सांगता, पवित्र आत्म्या सांगता, बापाक महिमा दिवंक हांगासर जमो आसल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, आमी आज सकाळीं जावन तें एक उतार आयकूनच आसा उगडापणाच्या बुकांतलें वयमू. पयलें बाबा रिक्सानान आमकां सांगलें, उपरांत फादर जेरीन आमकां दिलें, परत्यान बाबा स्टॅनीनी आमकां तें उतार आमच्या उगडासाक हाडलें. खंयचें उतार? बरें आदारतलो आनी की बरेंच आदारू, खोटेपण आदारतलो आनी की खोटेपणांच आदारू, पूण भाग्यवंत जिणी जियेतलो आनी की त्या भाग्यवंत जिणयेंतच मुखार सरोन दी म्हणून. आनी ताजो नियाळी आमकां दिलो बाबा रिक्सानान. देवान प्रवाद्यांकी धाडलें, ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताकच धाडलें, पवित्रत्मोय धाडलो आनी ताजें देवाचें उतरय दिलें. इतलें तुमकां मेळिल्ल्या उपरांतय, इतलें दिल्ल्या उपरांतय जर तुमकां खोटेपणांचो आदारूंक आसा जाल्यार आदारा म्हण देवान सांगलें म्हणून. वयमू आमी कितें आदारूंक हांगा आयल्या? बरें आदारूंक आयल्या वयमू. बरें आदारूंक आमकां कोण करपा दिता? पवित्रत्म आमकां करपा दिता. ह्या विशयांत फादर जेरीन आमकां देवाचें उतर दिलें वयमू. बरो आत्मो कसो क्रिस्तांतय आमकां हाणी येता, पवित्रत्म आमकां देवाक महिमा दिवंक करता आनी पवित्रत्म मोगाळ भाव भयणीनो देवाक मानवाची जिणी जिवंक तुका आनी म्हाका आदार जोडून दिता म्हणून आमी आयकलें वयमू. तर आमी मुखार आतां इल्लो वेळ आमी आयकुया. आयच्या वाचपांत आमी आयकलें आमी देवाक वळखोंक जायची वयमू. प्रेरक आत्मो कसो आमी पारखुचो? हर एका प्रेरक आत्म्यांक तुमी पातये नाकात. खंयच्या आत्म्यांक पातयेची म्हणून आज आमी आयकलें वयमू. जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हणून वळख आता तो आत्मा मात्र कोणा थावन आयला? तसल्यांक मात्र आनी ते मात्र आयकाजे म्हणून आज आमकां पाद्रेबान सांगलें वयमू. कित्याक पवित्र आत्म्याचो उलो जावन आसा. देव मनीस जावन आयला वयमू. आतां देवाचो मोग आमी करी जेगी नाका, ताका वळखा जेगी नाका, ताका महिमा दी जेगी नाका, ताजी स्तुती करूंक आमी धांवून धांवून ये जेगी नाका. ह्या पृथ्वीर आमकां कितेंय लाभलां तर त्या पयल्याचो प्रथम वांटो आमी देवाक दिवंक आसा की ना, ह्या विशयांत आमी आज आयकुया. कित्याक आमी धांवून धांवून येवन ताजी स्तुती करीचे? कित्याक आमी देवाक महिमा दिवचे? कित्याक आमी ताका वळखाचे? कित्याक ह्या पृथ्वीर आमकां कितेंय लाभलां जाल्यार प्रथम वांटो, पयल्याचो वांटो आमी सरस्पराक दिवचे मोगाळ भाव भयणीनो. ह्या विशयांत आमी इल्लेशें देवाचें उतर आयकुया. ताच्या पयलें एक गणीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. एक याजक एका मिशनरीक, तरणाटो भाव मिशनरी लायक भावाक ती सुवार्ता, शांतीची सुवार्ता परगट करूंक धाडच्या पयलें बेसांव दिता, आशिर्वाद दिता आनी देवाची वळख नासलेल्या गांवांत वचून ताणें आतां ही सुवार्ता परगट करूंक आसा, देवाची वळख दिवंक आसा. धाडच्या पयलें ओ याजक म्हणटा तुका एक सवाल हांव विचारतां, त्या सवालाक तूं जाप दी मागीर वचो म्हणून. जायत फादर म्हटलें, विचारलें. आतां ज्या गांवांक तूं वेताय तो लोक तुवें चिंतलेल्या तितलो बरो न्हय जावंक पुरो. तुवें ही शांतीची सुवार्ता बरी खबर दिताना लोक इल्ले तुज्या विरोध उलोवंक पुरो, इल्ली तुजी निंदा करूंक पुरो, तुजो द्वेश करूंक पुरो. त्या दाळा तूं कितें करताय म्हणटाना वो भाव म्हणटा हांव देवाक अर्गां दितां ह्या लोकां खातीर. कित्याक म्हळ्यार ह्यो लोक खाली जिबेन मात्र म्हजी निंदा करता ह्या उलयता न्ही, आतां पांय उखली ना, ह्या मारूंक म्हाका येनात न्ही गी म्हणून देवाक हांव अर्गां दिता म्हणटा. त्या जाल्यार परत्यान तो याजक विचारता, आतां चिंत तुवें चिंतलेल्या तितली बरी ती न्हय, चिंत खाली तोंडांत मात्र उलयतात या निंदा करतात न्हय, जावंक पुरो हाती उखल्लो या पांय उखल्लो तुका मार पडोंक पुरो. त्या दाळा तूं कितें करताय? त्या दाळा हो भाव म्हणटा जाल्यार हांव देवाक अर्गां दितां. कितलो बरो लोक दिला इसम्या, कितल्या बरी तुजी भुरगीं, खाली हाता पांयां मारतात, कोयती सुरी उखली ना न्ही गी, कोयते सुरी उखली ना न्ही गी म्हणटाना परत्यान याजक म्हणटा वय गी जाल्यार तूं देवाक अर्गां दिताय गी. आतां चिंत ताणी कोयती सुरी उखलिली म्हूण चिंत, कित्याक म्हळ्यार ती इल्लीशी क्रूर आसूंक पुरो, कितें करताय म्हणटाना जाल्यार हांव देवाक अर्गां दिता फादर. कित्याक म्हळ्यार खाली कोयती सुरी उखलून गाय मात्र करतात, जीव म्हणी काडिनात न्ही, मारन धांवतात न्ही गी, जीव काडिनात गी, जाल्यार देवाक अर्गां दिताय गी. वय फादर देवाक अर्गां दिता, कितली बरी भुरगीं तुवें दिलाय गी म्हणून. अशें म्हणटाना निमाणें परत्यान याजकान विचारलें, आतां चिंत ताणी इल्लें क्रूरपणान तुजो जीवच काडलो म्हूण चिंत, कितें करताय?
ते दाडा ताणें म्हटलें जीव काडल्यारी हांव सौम्या तांकां खंडीत अर्गां दिता कितल्या बरी ती तुजी भुरगीं ह्या तरणाट्या प्राय तुज्या खातीर मारतीर म्हणून ताणें म्हाका दिले न्ही हाज्या प्रास वडते म्हजे भाग खंयचे आसा जाल्यार तो देवाक त्या दाडा ह्या जागान सांगलें आतां तुवें वशेती शांतीची खबर प्रगट करूंक कित्याक तो सगळें सोसूंक तयार आसाय कोणें ताका तयार केला पवित्र आत्म्यान ताका तयार केला मोगाळ भावा भयणानो ओडोली फादर जेरीन आमकां सांगलें आमी क्रिस्तांत येना क्रिस्ताक वळखना क्रिस्ताक महिमा दिना कितें दिवची आसली देणी ताका दिना जाल्यार आमी ताजे लेख दिवंक आसा लेख दिवंक पडटले म्हणून वय मू आयकलें मू आतां हो संवसार आमकां कितें सांगता तें आमकां पाद्रेबान सांगलें संवसार कितें म्हणटा जिये जिये संतोशान जिये खाली जिये पूण तुवें जिवंत उठोवंक नजो म्हणटा संवसार कितें म्हणटा जिये गम्मतगार मजा मार जिये जिये पूण जिवंत उठोवंक मात्र तुवें नजो ही जिणी मात्र जिये हो संवसार मात्र जिये म्हणटा त्या दाडा देवाक वळखूंक तुका दिना देवाक महिमा दिवंक तुका दिना आनी देवाची स्तुती करूंक तो तुका दिना तुजी देणी देवा खातीर गळसूंक तो सोडिना तो खंयचो आत्मा म्हण आज आमी आळकला वय मू तोच खोटो आत्मा आनी अशुद्ध आत्मो तो आमकां देवाक वळखूंक दिना महिमा दिवंक दिना आतां एक सवाल तुमकां विचारता संवसारांत इतलो लोक आसा वय मू आसा सादारण 800 मिलियन लोक एक आसा वो लोक पुरा खंय जावन आयला आवय बापाय जावन आयला वय मू आवय बापाय खंय जावन आयल्यात तांचे आवय बापाय तो आतां पाटी वसा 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 तांचे आवय बापाय लास्ट ती खंय जावन आयल्यात आतां तुमी आमची भुरगीं इस्कालाक वेतात वय मू इस्कालाक तांकां शिकयतात कितें शिकयतात आमची मालगडी पुर्वजां खंय जावन आयिल्ली मंगानिंदा मानावा म्हणटात यारिंदा मानावा आमची मालगडी पुर्वजां खंय जावन आयिल्ली मांकडां जावन आयिल्ली म्हणटात आतां तुमी चिंता इल्लेशे बसून आमची मालगडी रुकार चडटली गी मांकडां बरी अशें करतली गी जंप करतली गी आमची मालगडी रानांत जी येतली गी अशें आसलें जावंक पुरो गी अळे एक पावटी 3 मांकडां सांगाता मेळ्ळी खंय 3 मांकडां सांगाता मेळोन उलोवनूच आसली खंय एका मांकडान अशें म्हळें खंय न्हय सायबा हे मनीस म्हणटात आमच्या तावन आयल्यात म्हणून पूण आमचे एक गुणी तांचे थंय दिसनात म्हणून एका मांकडान म्हळें खंय न्हय आमी आतां पळय मनीस ते म्हणटात आमी कांय बायल भुरगीं आसतना परगांवांत वचून आनी एका बायले सांगता आमी कांय जियेना कोण म्हणटा मांकाड म्हणटा आतां आमी सोरो पिवन राती घेवन आमच्या बायल्या भुरग्यांक मारिना कोण म्हणटा मांकाड म्हणटा आनी आमी बालभुरगीं आसतनाच सोडन आनी एका जाग्यार वचून आनी एका बालभुरग्याक सांगता आमी संवसार बांदिना मागीर आनी एक मांकडान म्हळें खंय न्ही आमी खंयच्या आंब्या रुकार खंयच्या रुकार चडल्यार मागीर सकला देंवन आमी वोय घालिना कंपावंड घालिना म्हज्या बालभुरग्यांनी मात्र खायचें म्हणून वो मनीस अशें कशें म्हणटा आमच्या जावन आयला आमचो एक गुणी तांच्या दयना ह्या तांचो गुण आमच्या दयना आतां तुमी सांगा मांकडांनी खंय म्हणे रुखाक बेली घाल्ली पळयलाय कळ्ळें म्हज्या बायल भुरग्यांनी मात्र खायचें म्हणून तो जाय तितल्या खाता आनी वता ह्या मनशाची एक बुदी आमच्या बरी ना हो मनीस कसो आमच्या जावन आयला तर आज आमी देवाचें उतर आयकुचें तेंचो मगळ भावा भयण्यानो हो मनीस खंय जावन आयला कित्याक तुवें आनी देवाक वळखाजे कित्याक देवाक महिमा दिजे कित्याक आमी स्तुती करूंक ताची धांवून येयजे कित्याक आमकां दिल्या देण आनी ताका आमी सोबयजे महिमा दिजे आज आमी ह्या विशयांत आयकुया कित्याक म्हळ्यार जायतीं वर्सां जावन आमच्या संवसारान आमकां नाका जाल्लें भितर घालां होडोली पाद्र्याबान सांगलां असली आसा नकली आसा कितें आसा असली आसा नकली आसा असली कितें म्हणून तुका आनी म्हाका वळख म्हणल्यार नकलेक आमी बेजे म्हूण आसा गी ना खंडीत ना मोगाळ भावा भयण्यानो असली तुका आनी म्हाका कितें आयलां कितें दिलां कितें आमी घेतलां तें जाणा जालें जाल्यार आमी कोणायक नकलेक भिवची गरज आसना पयलीं आमी आयकुया ओ बाप खंय जावन आयला बापाक कोणें रसल्लो आमी पयलीं पळोवया बाप सर पदवेदार देव खंय जावन आयला ताका कोणें रसल्लो आमी पयलीं पळोवया देवाचें उतर कितें म्हणटा पळया किर्तनाचो बूक अवस्वर 90 दुसरी ओळ आमी आयकुया साम 90 वर्स 2 आमी आयकुया कितें म्हणटा पर्वत जल्मन येवचे आदी पर्वत जल्माक येवचे आदी पृथ्वी आनी संसार उत्पन्न जावचे आदी पृथ्वी आनी संसार उत्पन्न जावचे आदी ससनातावन ससना पर्यंत तूं देव हिंदी बायबलांत हें उतार आमी वाचल्यार अनादि काल से अनंत काल तक तू ही परमेश्वर है अनादि काल से
अनंत काल तक तू ही परमेश्वर है. कालच्या शिकवण्यात ब्रदर विजयन आमकां हांगा आयिल्ल्या लोकांक काल सांगिल्लें, भावा भयण्यान तुमी खाली कोंकणी बायबल मात्र वाची नाकात. कोंकणी बायबल आतां कोंकणीची लिपी आसा गी ना देखून तो तर्जुमो सारको येना. तुमी वाचतात जाल्यार कोंकणी बायबली वाचा आनी तुमकां वाचूंक भासो येतात जाल्यार कन्नड बायबली वाचा, हिंदी बायबली वाचा, इंग्लीश बायबली वाचा म्हटल्यार वय मू. कित्याक हें 2-3 बायबलान तुवें वाचतना आयकतना सारकें सत समजता. आतां आमचो भाव ऑर्लँडो गोंयांत जावन आयला. लास्ट टायम ताजी पतीण आयिल्ली पिया. ती गोंयची टिचर आनी कॉन्वेंटांत शिकल्ली टिचर. तिजी हिंदी इंग्लीश दोनी बरें आसा म्हण तुमकां कळीत आसा आनी गोंयचें इंग्लीश हिंदी बरें आसा. ती म्हाका म्हणटा, ब्रदर तुमचे शिकवण हांव आयकता, तुमी मदें मदें इल्ली हिंदी सांगतात बरें, तुमची हिंदी बरी आसा म्हणलें त्या भयणीन. हांवें तिका म्हणलें, बाये म्हजी इस्कालाची हिंदी न्हय, हांव देवाचे उदार शिकवण तयार करूंक बसतना कोंकणी बायबली घेता, कन्नड बायबली घेता, हिंदी बायबली घेता. आज म्हजी कन्नडा बरी जाला हो बायबल वाचून, हिंदी म्हजी बरी जाला हो हिंदी बायबल वाचून, आज म्हजी कोंकणी बरी जाला तर कोंकणी बायबल वाचून. तुमकां कोणाय की सारकी कन्नड भास येना, कन्नड बायबल वाचा. हिंदी भास येना, हिंदी बायबल वाचा. कोंकणी भाशी सारकी येना जाल्यार कितें वाचिचें? कोंकणी बायबल वाचा. हांगा एका भयणीन साक्ष दिली, तुमी आयकला न्ही गी, म्हाका कोंकणी भास येनासलेली पूण कोंकणी बायबल वाचून वाचून आतां म्हजी कोंकणी भास बरी जाला, बरी उलयता म्हण एका भयणीन हांगा साक्षी दिल्ली आसा. आनी आयच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलें, पळया हे संवसारांतले बूक आसात पळया, पट्ट्या पुस्तकां, ती संवसाराची जाणवाय मनशांनी बरयल्ले वय मू. पूण हो पवित्र पुस्तक कोणें बरयला? पवित्रात्म्याची सुवार्ता म्हणून गेल्या हप्त्यांत ताणें सांगलें, आजी सांगलें. ह्यो खंयच्याय भाशेचो बायबल तूं वाचतना सांगता पवित्र आत्मय तुज्या सांगता वाचता आनी तुका जाणवाय दिता. आनी आमची हर एक भास इम्प्रुवमेंट जाता. तुजी भास इम्प्रुवमेंट जायची, पवित्र पुस्तक वाच. खंयची भास तुका इम्प्रुवमेंट जायची, ती भास वाच. तर हांगा आमी कितें आयकलें की म्हणल्यार सर पदवेदार देवा विशयांत, बापा विशयांत हांगा उलयता. बापाक कोणी रचलां गी? देवाक कोणी रचलां गी? पाद्र्याप केदाळारी सांगता न्ही गी 30 आनी 1 वर्सांत हांवें सुरू केल्लें न्ही, हें केदाळा तावन आसा, हें आदी तावन आसा, पयलें तावन आसा. तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्लें मात्र आतां, आनी जायत्या लोकांक मेळोंक आसा तांकांय मेळटलें वय की न्ही. आमेन. देखून बापाक कोणेंय रसूंक ना. सर पदवेदार देव केदाळा तावन आसा, पर्वत जल्मा येवच्या आदी, ही पृथ्वी उत्पन्न जावच्या आदी, अनादि से लेकर अनंत काल तक तू ही परमेश्वर है, ताका रसूंक ना. आतां जेजू विशयांत आमी आयकोवया. जेजू कोणें रचयल्लें? जेजू केदाळा तावन आसा, तो कसो आयिल्लो आमी पळोवया. मिका बुक ऑफ वर्स 5 दुसरी वळ वाच. मिका चॅप्टर 5 वर्स 2 आमी आयकोवया. एक तावन वाचा. पूण तूं बेतलेहेमा एफ्राता, एक तावन सॉरी, तूं बेतलेहेमा एफ्राता जुदाच्या कुळयामध्ये तूं भोव ल्हान तरी इस्रायलाचेर राजवट चलोवचो आसा तो. म्हाका तुजे तावन जल्मतलो तसो आरंभ न्हय आतांचो बगार भोव फुरविल्या काळांचो. हिंदी बायबलान तुमी हे उतार वाचल्यार प्राचीन काल से अनंत काल तक तू ही परमेश्वर है. जेजू विशयांत हेंच बरयलां. जेजू कोणें रचलां गी ना. प्राचीन काल से अनंत काल तक तू ही परमेश्वर है. प्राचीन कालांत हांव तो आसा, आरंभात हांव तो आसा. देखून आमचे रोमन कॅथोलीक कितें म्हणटा, डिसेंबराच्या 25 तारखेर जेजू जल्मालो वय गी, हे न्हय. डिसेंबराच्या 25 तारखेर तो जल्मो ना. प्राचीन काल से अनंत काल तक तू ही परमेश्वर है. प्राचीन कालांत हांव आसा, आरंभ जावच्या आदीं तो आसा. आतां बाप आसा ताका कोणेंय रचोंक ना, जेजू आसा ताका कोणेंय रचोंक ना. दोनी आरंभात हांव आसात वय मू. पवित्रत्म आसा गी, खंय आसा आरंभात हांव? आज पाद्र्याबान आमकां काण दिला वय मू. परत्यान आमी आयकोवया. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 26 ओडोली फादर जेरीन सांगला, बापात हांव तो भायर सरला म्हणून. ताकाय कोणें रचोंक ना. तोय आरंभात हांव आसा, ताकाय कोणें रचोंक ना. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 26 बापातावन भायर सरता त्या त्या सात्विक आत्म्याक. कोणातावन भायर सरला तो?
बाप आतां भायर सरला. पवित्र आत्मा म्हणल्यार बाप आतां आसा. जेजून सांगलें न्ही हांव बापा लागीं मागतलो आनी तुमकां एक मजतदार. उडोली बाबा विक्रमान सांगलें हेल्पर न्हय, हेल्पर ल्हान जाता. ताका ल्हान करचें न्हय, ताका कितें करीचें आमी? व्हड करीचें, महिमा दिवची, व्हड म्हूण सांगाचें म्हणून. हें गरजेचें. हें मोहन पवित्र आत्म्यान तें हाडा, हें चिंता पवित्र आत्म्यान तें हाडा, अंतस्थान पवित्र आत्म्यान तें हाडा, सुरवेर आसल्या तें हाडा, आरंभाक आसल्या तें हाडा, सगळें तयार केलां तें हाडा, सगळें मांडून दवरलेल्याचेर हाडा. तुजें आनी म्हजें जिवीत सगळें तयार आसतलें मांडून दवरतलो तो. सगळें सारकें करतलो मोगळ भावा भयण्यानो. सगळें बरें जातलें. आतां बापाक कोणें रसूंक ना, पुताक जेजूक कोणें रसूंक ना, पवित्र आत्म्याक कोणें रसूं ना. आदीं जावन आसात, आरंभात जावन आसात, पर्वत येवच्या पयलीं आसात, पृथ्वी उद्भवच्या पयलीं आसात. वय मो आतां मनीस खंय जावन आयिल्ले? मनशाक कोणें रचलें? मनीस खंय जावन आयिल्ले? आमी आयकोवया 3 देवाची उतारां आमी फटाफट आयकोवया. उत्पत्तीचो बूक वस्वर 1 वळ 20 आनी 6 आनी 20 आनी 7. उत्पत्तीचो बूक वस्वर 2 वळ 7. उत्पत्तीचो बूक वस्वर 2 21 आनी 22. तिनी उतरां सांगात आमी आयकोवया. पयलें उत्पत्तीचो बूक वस्वर 1 जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 26 आनी 27 वाच. आनी देवान म्हळें आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया, दर्याच्या माशल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सर रानवट मनजतीचेर आनी धरणीर सत्तल्या सर जीवदळींचेर मनीस अधिकार चलो. ओडोली पाद्र्याबान तांच्या शिकवण्यात सांगलें मनशाक देवान ह्या पृथ्वीर हाडटाना भिरांतीन हाडूंक ना, अधिकार दिवन अधिकारान हाडलें म्हटलें. कशें हाडलें आमकां? आमकां भियोंक हाडूं ना, भियोन तरतरूंक हाडूं ना, आमकां अधिकार दिवन हाडला म्हटलें ओडोल पाद्र्याबान. पळया, देवान पयलें गाडवाक रचलें आनी संवसारान सोडलें. गाडव बरें संतोशान भोंवताले. ताजे उपरांत पेटो रचलें, माजर रचलें. ही माजरां पेटे परत संतोशान भोंवन जिणी जियेतले. उपरांत रूख रचलें. रूखी बरें हालोवन धोलोवन संतोशान आसलें. उपरांत सुकण्यांकी रचलें. ही सुकणी बरी हालोवन धोलोवन संतोशान आसलीं, भोंवन आसलीं. उपरांत माशल्यांकी रचलें. हे मातशे उदकांत बरें हालोवन देलोवन खेळोन आसलें. निमाणें ताणें रचलें ह्या मनशाक आतां रचया म्हणून. मागीर मनशांक रचलें. तुमी संतोशांत आसात गी? पळया न्ही सोंडयो पळय एक एकल्यांची. गाडांव संतोशांत आसा, माजर संतोशांत आसा, पेटो संतोशांत आसा, रूख संतोशांत आसा, सुकणें संतोशांत आसा आनी मस्ती संतोशांत आसा. पूण तुमी? ओडोली पाद्र्याबान सांगलें आमकां संतोश ना. सकाळीं 1 नंबर, दनपरां 1 नंबर, आतां दनपरां आयलो म्हणटा म्हाका आनी एक नंबर. मुडी मुडी म्हणले आमी. मुडी वय मो कित्याक आमी मुडी? आमचो रिमोट कंट्रोल आमी मनशांक दिला. मनीस कशें आमकां नाचयता पळया तशें आमी आसता. एकल्यान बरें म्हणल्यार एकल्यान इल्लें दुखयलां त्या दीस हांव कोण नागी पळयना तेणें म्हाका दुखयलां. आमी मोडी मोडी. आमचो रिमोट कंट्रोल आमी कोणाक दिला? मनशाक दिला. जर तुजो रिमोट कंट्रोल पवित्र आत्म्याक तुवें दिलाय जाल्यार आज पाद्र्याबान सांगलें तुका सकाळीं संतोश, तुका दनपरां संतोश, मध्यान रातीर बायल उलयना जाल्यार केदारी संतोशच. पळया मोगाळ भावा भयण्यानो, आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवना वय मो. आमकां कसलो आत्मो? धैर्यादीक आत्मो दिला. आमकां अधिकार दिला देवान. आतां तुमी सांगा मोगाळ भाव भयणीनो, आनी एक 2 उतरां आयकून सांगा. उत्पत्तीचो बुका वस्वर 2:7 पयले वाच. तेन्ना सरेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या पुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. उपरांत वाच मनीस एक जीव प्राणी जालो. उपरांत वाच उत्पत्तीचो बुका वस्वर 2:21 आनी 22 वाच. तेन्ना सरेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत गेलो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मांसान भरली. सरेस्परा देवान मनशातान काडलेले बरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. आतां तुमी म्हाका सांगा, मनशाक रचलेलो एकलो आसा की ना? ताका अस्तित्वांत हाडलेलो एकलो आसा की ना? ताका जीव दिल्लो एकलो आसा की ना? ताका रूप दिल्लो एकलो आसा की ना? श्वास दिल्लो एकलो आसा की ना? मनीस मांगडा जावन आयला गी? मनीस मांगडा जावन येवना. मंगದಿಂದ ಮಾನವ ಅಲ್ಲ. पळया ओ गांधीजी, महात्मा गांधीजी मोरताना ह्या संवसाराक 3 मांकडां दिवन गेला वय मो. ती 3 मांकडां खंयची? पाद्र्याबानाच्या पयलें सांगलां. ಕೆಟ್ಟದನ್ನು ನೋಡಬಾರದು, ಕೆಟ್ಟದನ್ನು
ಕೇಳಬಾರದು, ಕೆಟ್ಟದ್ದನ್ನು ಪೊಳೆಯ ಪುಣ್ ಜೇಜುನ್ ತುಕ ನಿಮಗ ಏಕಚ್ಚ ಮಾತಾಡ್ದಿಲ್ಲ, ಕೆಟ್ಟದ್ದನ್ನು ಯೋಚಿಸಬಾರದು ಹೃದಯದಲ್ಲಿ. ಕೆಟ್ಟದ್ದನ್ನು ಯೋಚಿಸದಿದ್ದರೆ ಕೆಟ್ಟದ್ದನ್ನು ನೋಡುವುದಿಲ್ಲ, ಕೆಟ್ಟದ್ದನ್ನು ಕೇಳುವುದಿಲ್ಲ, ಕೆಟ್ಟದ್ದನ್ನು ಮಾತನಾಡುವುದಿಲ್ಲ. तुझे काळीज जर वाईट चिंती ना, जेजून एकच आमकां दिला ते काळीज, ते चिंती नाका वायट खंयचे ना. तूं पळय न्हय, ना आयका न्हय, ना तूं उलय न्हय. मनशाक अस्तित्वांत हाडलेलो एकलो आसा गी ना, ताका रचलो एकलो आसा गी ना, ताका आकार दिल्लो, जीव दिल्लो, स्वास दिल्लो आसा गी ना. तर देवाक तुवें वळखाचें गी नाका, ताचो मोग खरीचें गी नाका, ताका वेळ दिवचें गी नाका, ताची स्तुती करूंक तुवें धांवून येवचें गी नाका. ओडलो हांव सकाळीं च्या पिवंक गेल्ल्या वेळार एक भयण म्हजे लागीं येयली आनी एक तरणाटें भुरगें आशिल्लें. ती भयण म्हाका दाखोवन म्हणटा, ब्रदर ते रजा घालना येयलां आज रेतेरीक. हांवें सांगलें वटलें कांय काम करूं ना, हेजे रजा घालना. ती खाली बेजार जाली, तूं तशें कशें म्हणटाय? वय रजा घालनी हेजे, ताणें रचलां तिका, ताणें जीव दिला तिका, ताणें आकार दिला तिका, ताणें आत्मो दिला तिका, ताणें ह्या संवसारांत हाडलां तिका, देखून तिणें रजा घालनी हेजे. आनी कोण येवनात पळय, ताणीं रजा घालनी हेजे. हे जे ताका वळखाचे, ताचो मोग खरीचे. कित्याक ताणें रचला, ताणें अस्तित्वाक हाडला, ताणें दादल्याक रचला, ताणें स्त्रियेक रचला. आज संवसार म्हणटा, सायंटिस्ट म्हणटात माकडांतल्यान मनीस आयला. ना, मनीस ऑटोमॅटीक पडोना. हिंदीन म्हणटात न्ही, आसमान से गिरा खजूर पे हटका म्हणून, तशें न्हय मनीस. आनी मनशांचे प्रोग्राम आवय बापायन करूं ना, मनशाचे प्रोग्राम सरस्परा देवान केला. आमचे प्रोग्राम तुमचे प्रोग्राम मालगड्यांनी करूंक ना. आमकां ती सांगून संवय जाला, नाक आबा बरी, केस पळय लांब आजे बरी, काळो पळय बापाय बरी म्हणून. आमचे प्रोग्राम आज्यान आज्येन आवय बापायन करूं ना, आमचे प्रोग्राम सरस्परा देवान केला मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी कित्या खातीर तुका नेमका रचला? एक उद्देशा खातीर. गॉड क्रिएटेड विथ ए पर्पज म्हणटात. एक उद्देश आसा, एक योजन आसा. त्या योजना खातीर, उद्देशा खातीर तुका नेमका रचला आनी ह्या संवसारांत हाडला. मात आज हांगा तुमकां आपोवन हाडला. तुमी जायत्यांनी आज वसना म्हणची तुमकां जावंक पुरो, पूण तुमकां रचला म्हणजे ताणें आपोवन हाडला. आज हांव वसना शनवारा वेता, रजा आसा न्ही म्हणची तुमकां थोडी आसली जावंक पुरो, पूण तुमकां आजच हाडला. कित्याक तुमी येवना, तुमकां ताणें आपोवन हाडला. मोगाळ भावा भयण्यानो पळया, हें देवाचें उतर तुवें येजे आयकाजे. कित्याक हें येवन आयकल्या वरवीं देव कोण, देवाचें मन कितें, देवाचें काळीज कितें तुका म्हाका कळीत जाता की जायना? कळीत जाता. बायबल आसा की तुमच्या लागीं? कन्नडांत म्हणटात न्ही की, इडी सृष्टिकर्तना ಒಡೆಯನನ್ನು ನೀವು ಎತ್ತುಕೊಂಡಿದ್ದೀರಿ. आतां सकला दवरा. पळया, देवाचें उतर तुज्या आनी म्हज्या जिणयेची बुन्याद जावन आसा. कितें? हें उतर तुज्या म्हज्या जिणयेची बुन्याद. पूण जिणयेचो भरवसो कितें? आमी ताजे वयर दवरलो विश्वास जावन आसा. तुज्या आनी म्हज्या जिणयेचो भरवसो. दुसरें कांय भरवसो ना ह्या संवसारांत. हेंचें एक देवाचे उतर दिता तें आदार पळतेल्यांक मेळटा. देवाचे उतर दिता तें आदार पळतेल्यांक मेळटा. पळया, आतां हांगाच्यान मँगलोरच्यान बस वेता, हांगा सॉरी मुल्कींतल्यान मँगलोर बस वेता. तुमी विचारा ड्रायव्हराक या कंडक्टराक, खंय वेता बस? मँगलोर म्हणटना तुमी वचून बसतात वय मू. आतां कंडक्टर ड्रायव्हर तुमकां सांगता बस खंय वेता, गोत्तू ना म्हणल्यार तुमी वेता ती त्या बसार. डिझेल ओल घालया पूण नाल्यार उंतावे म्हणल्यार तुमी वेता ती ना. एक योजन आसा ड्रायव्हराचें, एक योजन आसा कंडक्टराचें. मँगलोर पर्यंत वेता, या बँगलोर पर्यंत, या बॉम्बे पर्यंत. योजन आसल्यार मात तुमी वेतात. ताजेंचें योजन ना वेताल्याचें तूं खंय वेताय? आतां काली पाद्र्याबान सांगलें त्या फुटबॉला विशयांत. फुटबॉलाचो दाखलो दिलो पाद्र्याबान. आतां एक बॉल आसता वय मू, 11 प्लेयर आसात वय मू. 11 पिशे खेळटात आनी 11,000 पिशे पळयतात म्हणून. पळया, त्या फुटबॉल गेमाचो दाखलो दिता. आतां फुटबॉल गेम आसा वय मू, 11 11 कितले प्लेयर आसात? 22 प्लेयर आसात आनी एक बॉल आसा. चिंता, एक कोणी पयल्या फावटी फुटबॉल पळोवंक गेलो म्हणजे पहिल्या फावटी गेल्लो कितें चिंतलो न्ही. एक बॉल आसा, 11 एक बॉलाक 22 22 जण झगडे करते आसात. हांकां एक बॉल माला घेवयात न्ही. पयलें पळयलो न्ही. पूण अर्दे वार, मुक्काल वार, एक वार, ते 1.5 2 अशें जावन पळयते वेताना त्या गेमाचें योजन ताका कळीत जाता की जायना.
22 जाण एक बॉल घेऊन खेळतात पण एक योजन आसा कित्याक त्या बॉलांतल्यान कितें जावंक आसा गोल जावंक आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो योजन आसा तुकाने म्हाका हाडलां विथ पर्पस एक योजना खातीर तुकाने म्हाका हाडलां तुकाने म्हाका रस्त्यां एक योजन आसा तुकाने म्हाका आकार दिला जीव दिला आत्मा दिला ताजी एक योजन आसा कितें योजन पळय आणखी आमी आयकुया किर्तनाचो बुक वस्वर 130 आणि 9 16 13 ते 16 आमी आयकुया थंयसर वाच Psalm 139 वर्स 13 to 16 वाच मुझे अंतरंग तुवें घडलाय मुझे आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलाय तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय हे हिंदी बायबलांत आमी वाचल्यार अद्भुत और भयानक रीती से म्हणटा बाबा रिक्सान सांगले न्ही की अद्भुत और भयानक भयानक म्हणटा ते विचित्र शब्दाक अद्भुत और भयानक रीती से मुखार वाच देखून हांव तुका अर्गां दिता विजमीत तुजी कृत्यां हे हांव खरेंच जाणा गुप्ती म्हजी आकारणी जाली तेदना पृथ्वेची गुंडायेन म्हजें विणाप जालें तेदना म्हजी घडावळ तुका गुपीत नाटली आकारावीण असलेल्या म्हाका तुज्या दोळ्यांनी देखलो सगळे म्हजे दीस तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसले तांचो आरंभ जावचे आदींच ते निर्धारीत केल्ले आतां म्हाका सांगा मनशाक रस्तो एकलो आसा की ना आकार दिल्लो जीव दिल्लो रूप दिल्लो घडुल्लो विणुल्लो म्हाका आतां इल्लो की या ऑटोमॅटीक जावन पडुल्लो की कोणे प्रोग्राम केल्लो की नहीं तुकाने म्हाका एक रचणार आसा हिंदीत म्हणटात इंसान कौन है म्हटल्यार वो आने से पहला ही उसका जाने का दिन तय किया हुआ है वो है इंसान इंसान कौन है वो आने से पहले ही उसका जाने का दिन तय करके रखा है मनीस कोण गे म्हळ्यार तूं आनी हांव आमी येवच्या पयलेंच आमी पाटिवेचो वेळ कितें करून दवरला ताणें निर्धारीत करून दवरला हाच्या पयलें फादर जेरी सांगला हर एका वस्ती रितीन ते सांगून आसतात एकच एक दीस तुवें चड या उणें करूंक जायना पूण मोगाळ भावा भयणीनो तुकाने म्हाका रचलेलो देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन मोजा भरला श्वास जिवाचो संसाराक हाडला देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन मोजा भरला श्वास जिवाचो संसाराक हाडला ओडोली पाद्रे बांधते आमकां काण दिले उतर परतने आमी आयकुया फिलिपिकारांक बरयलें पत्र वस्वर 1:21 विवोळ सांपावले उतार सांगता पळया हांव जियेल्यारी हांव मेल्यारी सोम्यांचो जियेल्यार हांगा सोम्याची सुवार्ता प्रगट करता मेल्यार हांव सोम्या संगत वचून एक जाता म्हणटा परतने आमी आयकुया म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त मरचें म्हळ्यार फायदो मरचें म्हळ्यार कित्याक फायदो म्हणून फादर जेरीन सांगलें मेल्यार तो कोणा सांगता आतां आमी मेल्यार कोणा सांगता पण देवून सारकें कितें म्हणटा तूं जिये जिये पूण परत्यान तुवें जिवन तोडचें नाका म्हणटा पळया थोड्यांकी मरचें म्हळ्यार संतोश पावलूक मरचें म्हळ्यार संतोश वय मू आतां थोड्या लोकांक मरचें म्हळ्यार बारी भिरांत कित्याक भिरांत मेल्या उपरांत खंय वता म्हण कळीत ना देवाची वळख घेवना आतां आमकां कळिताले सतत तांकां कळितात की मरणाची भिरांत कित्याक खंय वता म्हण कळीत ना तुमी भियेतात की मरोंक आमकां भिरांत ना कित्याक आमी कोण खंय वता आमकां कळीत आसा वळखाचे ह्या खातीर आतां म्हाका बिलकूल भिरांत ना हांव खंय वता म्हाका कळीत आसा कोणा सांगत हांव वता मरणाची भिरांत आसा की म्हजोच एकलो गांवांत वेनेट लोब म्हण ताचें नांव तो सिमित्रेन फोण काडटा कोणी आतां तुमी जाणात न्ही की मेल्यार एक फोण करतलो आसा की ना फोण काडटा कशें म्हाका आतां पावसान खंय अशें मेळचो तो कसो आसा बा बरो आसा म्हणटा मागीर काम बरें कशें चलता ना काम कांय ना सैबा आतां आसतात फोण काडटलो कितें मागता देवा लागीं आमचो भाव नाही दिला आसा ताजो एक फ्रेंड आसा तो बँकार तो मरणाच्या घरा बँड वाजयत हांगा आयला तो एक पोटी पुरा जाणी मी नासून आसतना तो उबे रावन आसलो रोशन म्हणून हात बांदून ताका इल्ली भिरांत दिसली हांगा आमकां पळोवन म्हळ्यार जिवंत आसा ती तो थोडे आतां समजत रावले मरण पावल्ले पळय ताणें पळय बाबा नाही दिला विचारतना कशें आसा काम बी ना सायबा कांय कामूच ना आजकाल कोणी मरायना मेलार न्ही बँड तुमचे
पळय आनी तूं अर्थ आसा फोण काडटलो फोण काडूंकूच तो मागता बँड फुंकतलो बँड फुंकूंक मागतना पेट करतलो आसता वय मग ताका विचारा त्या पेट करतल्या विचारा बिजनेस कशें आसा म्हणून कले म्हणटा बारी थंड सही कोणी मोलाना ते पळय आमकां ही भिरांत आसाय उडोली पाद्र्याबान सांगलें पळया पिडा गूण करचें एक देणें पळयतात मेंचेंच वय मू पूण पाद्र्याबान सांगलें एक सेवक कोणी 12 वरां या 24 वरां हेंच देणें उपयोग करता ह्या लोकांक ह्या देण्याची मात्र वळख दिता ह्याच देण्यां ते लोकांक ओडटा जाल्यार तें देणें सैतानांतल्यान आयलें म्हटलें वय मू मोगाळ भावणे पयली वळख दिजी बापाची उपरांत वळख दिजी जेजू क्रिस्ताची उपरांत वळख दिजी पवित्र आत्म्याची आनी हांकां सत मानल्यार तुजी पिडा गूण जाता कसली पिडा मरणाची पिडा गूण जाता तुजी आनी म्हजी आज गूण जायची मरणाची पिडा नाही ही तात्कालीक पिडा हांवें एक शिकोवण्यान सांगलें न्ही की एक भयण म्हज्या विशयांत उलयतना म्हजें धूव BDS जॉयन करता म्हणटाना ताजें योगीत आसा कितें एंड्रूचें धुवेक डॉक्टर करचें तिका म्हजें योगीत मात्र कळीत आसलें म्हज्या सोम्यांचें योगीत म्हाका कळीत आसा तिका कोणाचें योगीत कळीत आसा म्हजें मात्र योगीत तिका कळीत आसा म्हाका कोणाचें योगीत कळीत आसा सर्ग आनी संवसाराच्या जिवंत देवाचें आतांय तो कितेंय करूंक शकता म्हूण तेलाची म्हाका वळख आसा म्हूण तेलाची म्हाका कितले योगीत म्हूण कळीत आसा देखून हांव हांगा उबो आसा देखून तुमी हांगा आयल्यात वय मू आमचें योगीत कांय ना मोगाळ भाव भयणी ह्या संवसारांत ताचें योगीत पळय तुका आनी म्हाका कळीत जाल्यार ताजी पदवी ताजी राजवडकी कितें म्हूण कळीत जाल्यार पाद्र्याब आमकां काण दिता तें उतार आज लोक फटोवन पडला कित्याक देवाची पदवी कितें तांकां कळीत ना देवाची जाणवाय कोण तांकां कळीत ना देवाची पदवी जेजू देवाची जाणवाय जेजू देवाची सकती जेजू तुका आनी म्हाका जिवीत दिताय तोच जेजू आनी कोणीय ना आज देवाची खरी वळख नासतना जेजू क्रिस्ताची वळख नासतना पवित्र आत्म्याची वळख नासतना आज लोक कसल्या परिस्थितीर पावला पळय आमची तुमी इल्ले 30-40 वर्सां आमच्या मालगाड्या विशयांत पुर्वजा विशयान चिंतल्यात न्ही की पयलें घर आसतालें कंपाऊंड गेट गेटीचेर कसले बोर्ड आसताले पयले अतिथी देवो भवा वय की न्ही मागीर अतिथी देवो भवा आनी कितें आसतलें स्वागतम सुस्वागतम शुभ लाभ लाभ हो लेकिन वो शुभ हो म्हळ्यार शुभ लाभ आतां तुमी गेटीर पळया कितें बोर्ड घालतात बिवेर ऑफ डॉग्स कुत्ते से सावधान रहो नाईಗಳಿವೆ ಎಚ್ಚರಿಕೆ आता तुम्ही सांगा गेटीर ते डॉग आसात गी ते खंय आसात घरा भितर आसात एकामेका साबण घेतात कुत्ते से सावधान आज देवाची वळख ना जाल्यार आमी वच्च बोर्ड घालीचे पडटा एक दीस कित्याक ते पुरा भितर आसले तशेंच कांय फरक ना तेका आयकूंक ना तेका वळखूंक ना स्तुती करूंक ना देवाक वेळ दिवंक ना देणी दिवंक नात कांय फरक पडना परत ऐका परत आमी आयकूया इसाया प्रवादीचो बूक 40 आनी 5 11 आनी 12 कितें म्हणटा इसाया 45 वर्स 11 आनी 12 कितें म्हणटा ऐका खंय तो आमी आयल्या कोणे आमकां रचला कशें आमी हांगा बसून आसा आज आमी आयकूया सरेस्पर इस्रायेलाचो पवित्र देव आनी ताचो रचणार अशें म्हणटा देव आनी मात्र न्ही इस्रायेलाचो संवसाराचो रचणार असो म्हणटा तुम्ही म्हज्या भुरग्यां विशीं सवालां विचारतात तुम्ही म्हज्या भुरग्यां विशीं सवालां विचारतात गी तो खंय तावन आयलो म्हणटात गी मांगडा तावन आयलो म्हणटात गी ह्या वयरतान पडलो म्हणटात गी अशें मनशां विशीं सवालां तुमी विचारतात गी म्हज्या हातांच्या कामा विशीं म्हाका आदेश दितात म्हज्या हातांच्या कामा विशीं तुमी आदेश दितात गी हांवें पृथ्वी केली आनी तिचेर मनशा कुळाक रचलें तिचे वयर मनशा कुळाक हांवें रचलें म्हज्याच हातांनी आकाश विस्तारलें म्हज्या हातांनी हांवें आकाश विस्तारलें आनी ताच्या सगळ्या दळबाराक हांवें आज्ञा दिली हांगा म्हणटा ही पृथ्वी आसली गी नतली ही पृथ्वी देवान रचल्ली ह्या पृथ्वीर तूं आनी मनशां आसली गी त्या मनशाक हांवें रचल्लो म्हणटा ह्या आकाश आसलो गी त्या आकाशाक हांवें रचल्लो म्हणटा देव आज विज्ञानी कितें म्हणटात बाबा ब्रदर विक्रम हांणी पळय सांगलें एक स्पॉट जालो आनी परत उत्पन्न जालें म्हणटात न्ही विज्ञानी कांय जावना स्पॉट हें देवाचें उतार सत पृथ्वी हांवें रचल्ली आकाश हांवें रचल्लो आनी तांतल्या मनशाक हांवें रचल्लो तें म्हज्या हाताचें काम म्हणटा
कुडमोजी देवाचे मंदिर, मन मोजे शांतीचे भंडार, काळजान मोजा दीत आत्म्या सोदिला आदार. उडोली पदाचेरी सांगला जायत्या लोकांक वळखोंक नाका, देव मनीस जावन आयला वळखोंक नाका, देवान म्हाका रचला वळखोंक नाका, देवान म्हाका हाडला वळखोंक नाका. ताणी म्हणला न्ही सता उचारचें गितां वय मू हें खाली कंतार वाचल्यार आयकल्यार पुरो जाणा जाता की जायना मनीस. ह्या कंतारान तें सत आसा, देवान म्हाका रचला आकारला आनी हाडला म्हणून. कूड दिला, मन दिला, काळीज दिला, सगळें ताणें दिलां. हें तुवें हांवें सत मानूंक आसा मोगाळ बाबा भयणानो. हे पळया आतां तुमी थोडी सांगूंक पुरी हें पोरण्या सोडल्यांतले हें पोरणे हें देवान काडलां सोडलां हांव पत्त्या ना म्हणून की पुरो थोडीं जाणां. नव्या सोडल्यांत सांग पावलो खुद्द सांगता हें उतर. एपेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 2:10 वळींत आमी सगळीं देवाच्या हाताचें काम म्हणटा, ताच्या हातांनी आमकां ताणें रचला म्हणटा. आमी आयकुया एपेसचे 2:10 आमी वाच 10 वाच. वय आमी देवाच्याच हाताचें काम, वय आमी देवाच्या हाताचें काम, क्रिस्त जेजू थंय आमी बरें आदान जियेजय म्हूण, क्रिस्ता जेजू थंय आमी बरें आदारान जियेजे म्हणून सुरवेर तावन येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यांत. कोणात आमी बरें आदारीचे? पळया ह्या बायबलांत आमी वाचतना, बायबलांत आमी पुरा बायबल आमी वाचून नियाळ करतना देवाक मानवाल्ले राय आसात, देवाक मानवाल्ले पवित्र राय आसात, देवाक मानवाले प्रवादी आसात, मोरी माय देवाक मानवाला, ह्या देवाक मानवाले सांत भक्त आसात वय मू. आमी हर एकल्यानी तांकां मान दिजे, गौरव दिजे, पूण पवित्र पुस्तक खंयसरी तांच्या बरी जायचे म्हूण सांगना. आज तुवें आनी हांवें जायचे कोणा बरी? जेजू क्रिस्ता बरी. आनी कोणाय बरी आमकां जावंक ना. सगळ्यांक आमी मान दिवंक आसा, सगळ्यांक आमी गौरव दिवंक आसा, पूण जायचे कोणा बरी? कुशीन बसयला विचार कोणा बरी जावंक अशें येता विचार. कोलोसेकारांक बरयलें पत्र वस्वर 3:10 म्हणटा आमी कोणा बरी जायचे? कोणाच्या हाताचें काम तूं? कोणें तुका ताच्या हातांनी रचल्लो ताच्या बरी तुवें हांवें जायचें म्हणटा. कोलोसे 3:10 नायका. आपली संपूर्ण ओळख तुमकां दिवन आपल्या सारक्याक तुमकां हाडता पर्यान देव आमचो रचणार कळनासता तुमकां नवी करीत आसा. देव कोणाच्या सारक्याक हाडूंक प्रयत्न करते आसा? मरयेच्या गी, प्रवाद्यांच्या गी, रायांच्या गी, सांत भक्तांच्या गी न्हय. आपले म्हणल्यार बापा सारकें, पुताचे सारकें, पवित्र आत्म्याच्या सारक्याक हाडूंक ही रेतीर ही शिकवण ही सुवार्ता मोगाळ भावा भयणानो. कोणाय बरी आमकां जावंक ना, कोणाय बरी आमकां जावंक ना. कोणा बरी जावंक? आमी ताच्या हाताचें काम खंय. तुमी उत्पत्तीचो बूक सगळो वाचला वय मू. देवान उजवाड जाताना कितें उजवाड जावं, उदक जावं, सुकणी जावं, जावं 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 म्हणलें जावं जावं न्हय, जावं जावं म्हणलें सगळें जालें वय म्हूण. मनशाक एंड्रू जावं म्हणलें गी कितें म्हणलें? म्हज्या खातीर सकला देवलो, म्हज्या खातीर सर्ग सोडना, सकला देवलो, मातयेक हात घालो म्हज्या खातीर. तुज्या खातीर खंय हात घाला? तूंय मातयेचो सिमेंटीचो जावंक प्रयत्न करिनाका. सिमेंटीचो जावन गट्टाका रावता म्हणल्यार जायना. आमी मातयेचे म्हणल्यार कुंभ म्हणल्यार वसोंक आसा. कोणें सांगो ना ताकाय वसोंक आसा. खंयचे दाळा ते हांव नेणा, खंयच्या घडये ते कोण जाणा, धाडलेल्यान म्हाका ये म्हणून आपयल्या तेदना, धाडलेल्यान म्हाका ये म्हणून आपयल्या तेदना. पळया आमी सगळीं आदांक गुन्हेगार करता वय मू. आदांव पातकी, आदांव पातकी, आदांव पातकी, तो सुकून पडलो म्हणून चिंता आदांवच्या जाग्यार तुका रचलो त्या वेळार. तें एक कांय नाका सायबा म्हूण सांगलें जाल्यार तुका हांव चिंता मोगाळ भाबणीनो, आदांव प्रास चड बरो हांव न्हय. आदांव प्रास चड बरो हांव जाल्लो जाल्यार देव त्या दिसा म्हाकाच रचता आसलो, आदांवक रचिनासलो. आदांव एकलो मात्र पातकी न्हय, आमी पुरा पातकी. आदांवच्या की चड आमी बरे. पळया देवान नियमां पाळन मनशान देवाक महिमा दिवंक जायना म्हूण ताच्या पयल्या रचण्याचो ताणें दाखयलां. आदांवक रचलो आनी एक नियम दिले वय मू. त्या रुखाचें फळ जालें की ताका पाळूंक
पहिल्यांच देवान दाखयलें नियमा वरवीं मनशान देवाक महिमा दिवंक जायना. उपरांत पळया पाता केलें वय मग पाता कर ताणें कितें चिंतलें आतां म्हज्या पथकाच्या उंच बॉक्साणें जोड घेता म्हणची वाटी ताणें उक्ती केली ती विणगी जाली वय मग विणगी जाल्या उपरांत ताणें कितें केलें रानांत वचून त्या रुखाचो पालो देवा मुखार आमी पळया आतां हे पालो ताणें गुंतून घेतलो वय मग आतां पालो म्हणटाना हे धर्म ह्या धर्मांत रिती रिवाजी पुरो आयल्यात पळया ते आमकां राखोवंक आमकां राखची विलेवारी देवानच केली. एक बकऱ्याक मारलें तो बकरो जावन आसलो कोण ती शेळी जेजू क्रिस्त उगडापणाच्या बुकान तुमी आयकला तुका आनी म्हाका जिवीत दिवची तुका आनी म्हाका पथकांत सोडयल्ली. मनशाचे धर्म ताचे रिती रिवाजी वो आलो पावलो तुका आनी म्हाका राखाना संवसारांतलो ती मांडावळ देवानच केली. ताज्या हाताचें काम कशें बचाव करीचे तें ताका कळीत आसा न्ही तुका आनी म्हाका. कशें ताज्या हाताचें काम तो बचाव करता पळया कोणीय बचाव करूंक जायना. देखून पाद्रेबान सांगलें दिला पवित्रत्व तुका आनी म्हाका निश्कळंक जिणी जियोंक मोगाळ भावा भयण्यानो. ही केवल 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 पवित्रत्व तुका आनी म्हाका ती जोड दिता आनी देवाक महिमा दिवंक जेजूक महिमा दिवंक तुका आनी म्हाका तयार करता. कित्याक आमी ताज्या हाताचें काम ही रेतीर आयकून हें उतार आयकून ही सुवार्थ आयकून त्या पवित्रत्वान भरून आमी कोणा सारकीं जायची आमी ताज्या सारकीं जायची. परत आमी आयकुया आमकां मात्र रचलां न्ही जें कितें आज आमच्या अधीन दिलां पळय तें सगळें सरसपणान रचलां म्हणटा ताच्या पदवेन रचलां म्हणटा आमच्या जेजू क्रिस्ता थंय रचलां म्हणटा. कोलोसेकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 2:15-17 वाच कोलोसे 1:15-17. तस प्रतिरूप अदृश्य देवाचे प्रथम जनित सर्व रचनामध्ये. आता हे उतार कोणा विशयांत म्हण हाज्या पयल्या फादर जेरीन आमकां सांगला वय मू दिसनातल्या देवाचे दिसचे रूप कोण जेजू. आता ह्या जेजू क्रिस्ता ते सगळे रचला म्हण मुखार सांगता बापान मुखार आयकुया. ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसनातलेली सर्व रचना सिंहासना स्वामित्वा अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रचली. सर्व रचना जावचे पयले तो आसलो. पळया न्ही सर्व रचना जावच्या पयले कोण आसलो जेजू आसलो बाप आसलो पवित्रत्व आसलो मोगाळ भावणीनो ते सर्व रस्तेर आमकांय ताणें रचले. आमी आसावंक ना आमी आसावंक ना. पळया माथ्या वाचवांजेला वस्वर 19:34 वास आनी कितें आनी कोणाक रचलां पळया मॅथ्यू चॅप्टर 19:4 वाच. जेजून तांकां जाप दिली आरंभारस रचणारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्ही. आमी होडोल आयकलें न्ही की पयलें देवान कोणाक रचल्लें आदाम म्हणल्यार दादलो रचलो वय मू मागीर दादलो कितें गेलो एक दीस गाड न्हिदेन गेलो उपरांत कोणाक रचल्लें स्त्रियेक रचल्लें स्त्रियेक उपरांत ताणें बायल करून दिलें. पयलें कितें रचलें दादल्या तावन स्त्री रचली त्या स्त्रियेक ताणें दादल्याची बायल करून दिलें मोगाळ भावा भयण्यानो. कित्याक म्हळ्यार आज हें लग्न आसा पळया ही एक रिती रिवाज न्ही. लग्न म्हणजे रिती रिवाज न्ही. लग्न म्हणजे आत्मीक अर्थ आसा हें देवाचें योजन जावन आसा हें देवाचें काम जावन आसा. स्त्रियेक ताणें दादल्याक बायल करून दिला. पूण आज जायतीं जाणां ह्या खऱ्या देवाची वळख नासतना तांच्या मोगांत नासतना तांच्या जिणेंत कितें पडलां फूट पडला आनी ती त्या संस्काराचें तें खरो अर्थ आसा पळय संबंधाचो जाय तांकां कळीत ना. आज पळया ही खऱ्या देवाची वळख नासतना स्त्री दादल्या लागीं मागता दादलो स्त्रिये लागीं मागता. न्ही जाय की पाद्रेबान सांगलां आमी दोगांनी सांगात म्हणून कोणा लागीं मागाची. आज दादलो स्त्रिये लागीं स्त्री दादल्या लागीं एकामेकाक मागिल्लें दिना जाल्यार थंय फूट पडली थंय द्वेश या थंय राग. आमी एका शिकवण्यान सांगिल्लें एका स्त्रियेचो दादलो अंतरल्या उपरांत वर्साचे मीस आसा न्ही वर्सा मिसाक ती शिमेद्रेक गेली पोंडाक गेली पोंडार वमतें पडून 3 भुरगीं आसात. 3 भुरग्यां खातीर रडता अळे हात धरले कश्टांत सुखात सांगात दिता म्हणले आतां एकलो चेव न्हिदलाय हांगा एकलो चेव न्हिदलाय हांवें कितें करचें तेका भुरग्यांक घाल. तेका जाण आसात. आतां मालगडो पोत म्हणटा मम्मी म्हाका लॅपटॉप जायची. आतां दुसरें धूव म्हणटा मम्मी म्हाका मोबायल जायची. इतलें सांगून इल्लें तिशीन पळोवन घेवन म्हजे वस्तूर परण्या जाला म्हाका ही वस्तूर जायचें नवें अशें म्हणटाना पोंडांत तावन एक आवाज आयलो खंय अळे सायबीणी हांव पोंडांत आसा दुबय वचोना म्हणून. थोड्या फावटी पोंडांत गेल्या उपरांत ती दुबय गेल्यात म्हण चिंतात थोडी.
मागण्या बंद करिनात, सोडचें बंद करिनात. सांगात दिल्ली, भास दिल्ली, आतां एकलो गेला न्हिदला, हांव एकली हांगा सोडून गेला म्हाका बगूंक म्हणून. कित्याक हें उलोवणें येता? आमकां खऱ्या देवाची वळख ना. तुमकां कळीत आसा न्ही, आमची हेलेनबाई आसली, हेलेनबाई व्हडली, धाकटी न्ही, धाकटी थंय आसा, व्हडली. केदाळ रे पाद्र्याबाक म्हणून फोन लावचें, येवचें म्हाका, बेसांव दिया फादर. 3:30 वरार, 2 वरार एक दीस बेसांव दिया फादर. हांव फादर न्हय, हांव ब्रदर बाय. ओ तुका आयलेंगी. हांवें पाद्र्याक म्हणून गेलें, कितें जालें बाय? न्ही एक सुरी म्हणून भोगता, पुराय सांडला म्हणून भोगता. ना बाये, जेजू आसा न्ही, जेजू आसा न्ही, तिका तो एक झोप. आतां काय आसा, एक सुरी आसा ती. हें जायचें, फोना बंद जायची, फोना बंद जायची. एक सांगात गठ्ठ मेळ्ळा म्हणून आमकां समजायची. आमी खाली म्हणल्यार पावना. एक सूर हांव न्हय, सोमी आसा म्हजे थंय. एक सूर हांव न्हय, सोमी आसा म्हजे थंय. उगबण म्हाका भोगाना, ताचे संगी आसतना. उगबण म्हाका भोगाना, जिणयेच्या सरदिसांनी. सोम्याच्या त्या मेटांनी सोमकातलो हांव. हांगा सुमार जाणां आसलें, पाद्र्याबाक फोन करनासलें. तांची फोन आतां येवची बंद जालां पाद्र्याबाक. आनी तुमी आतां सोडीन जाणां फोन करनासा, तुमची बेगीनच बंद जातली. हे नाकात. पाद्र्या बी एक दीस सांगतलो, आतां म्हाका दोशी ना ती. आतां तो दोशी ना, कित्याक कोणी म्हणी तिका मेळ्ळा. कोणी म्हणी ताका मेळ्ळा, सांगात मेळ्ळा. ओ संवसारी सांगात सदांचो न्हय मोगळ भावा भयण्यानो. हो मनशाचो संबंद आसा पळय, सदांचो न्हय. आसता पर्यंत आमी जिवचें, मोगान जिवचें, माय मोगान जिवचें. त्या संबंदाचेर आमी होंदून जिवंक ना. आमी घट्ट संबंद. आतां आमी आयकलें, आमकां रचलेलो एकलो आसा, पोसलेलो आसा, सांबाळलेलो आसा. जीव, कूड, आत्मा, स्वास दिलो पूर आसा की ना? आसा वय मो. तर ताचें योजन कितें? कित्याक आमकां रचलां? कित्याक आमकां हाडलां? योजन कितें आमी आयकुया. किर्तनाचो बूक अवस्वर 90:5 6 वेळ आमी आयकुया. कित्याक रचलां तें योजन कितें? पर्पज कितें रचल्लें? 95:6 आमी वास. येया मान बगोवया, सरपटुया, आमकां रचलेल्या सरस्परा मुखार दिंबी मारुया. आज तुका म्हाका कित्याक रचला? येया. आतां परत्यान वाचते उतर. कित्याक आमकां रचलां पळया. येया मान बगोवया, सरपटुया, आमकां रचलेल्या सरस्परा मुखार दिंबी मारुया. पाद्र्याबान मस्त कंतारां बरयलां न्ही. महिमा तुका बापा, महिमा तुका पुता, महिमा तुका पवित्रात्म्याच्या ससना. महिमा तुका बापा, महिमा तुका पुता, महिमा तुका पवित्रात्म्या ससनाच्या ससना. नमस्कार महिमा, नमस्कार महिमा, नमस्कार, नमस्कार. हर एकल्यानी येवंक आसा, ताळयो पेटोवंक आसा, अर्घां दिवंक आसा, महिमा दिवंक आसा, सरपडोवंक आसा. मोगाळ भावा भयण्यानो, हें करच्या बदलाक आज मनीस कितें करनासा. बाबा रिक्सानान एका शिकवण्यान सांगिल्लें न्ही की थोडे जाण दर्याच्या भितर वचून सोदून आसात, थोडे चंद्रार वचून थंय सोदून आसात. ताणें म्हटलें, देवान तुका आनी म्हाका रचून आमकां कितें जाय पळय सगळें पृथ्वे वयर दवरलां गे, दवरूं ना. सगळें हांगा आसा वय. मग बुध ना वडोली पाद्र्याबान सांगलें न्ही की बुध नातल्या घरात घरान न्हय म्हणून न्ही. तुमकां उडास वेता, म्हाका उडास वचना. बुध नातल्या पुनारूर घरान. आमी तशें जावचें न्हय. बाबा रिक्साना सांगला, दर्या भितर गेल्या तुवें चंद्रार वेता थंय ना. देवान तुका आनी म्हाका पृथ्वेर सगळें दवरलां. मोगाळ भावा भयण्यानो, कितें जाय तें सगळें दवरलां. आनी तें दिल्ल्या खातीर ताका आमी कितें करीचे? येजे, मान बगवयचे, स्तुती करीचे, महिमा दिवचे. कितें दिलां? प्रथम फळां, देणी, जाणवाय, दान आमी ताका पयलें दिन ताका आमी हरसूंक जाय. ह्या खातीर ताणें तुका आनी म्हाका रचला म्हणटा. आयजाया 43:7 ऐका. इसाया प्रदेश बूक अवस्वर 40:3 7वी ओळ. आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन देवाक आमी महिमा दिवच्या खातीर आमकां ताणें रचला म्हणटा. 43:7 वाच. आयजाया, मुजी म्हूण नांव घेतात, मुजी म्हणून नांव घेतात त्या सगळ्यांक हांवें तांकां म्हजे महिमे पसोत रचल्यात. कित्याक रचला? कित्याक ताणें रचला? हांव कतार आसलो, म्हजो एकलो फ्रेंड आसलो, मॅक्स ताचें नांव, मॅक्स मिलान म्हणून.
गोंयचो तो पण बॉम्बे रावता मॅक्सिमलान क्रिकेटीचो व्हडलो पिसो ताका हें क्रिकेट पळयते आसतना एक पूत जालो म्हालो ताका ताणें मॅक्स वेल्ल म्हणून नांव दिलां मॅक्स वेल्ल म्हळ्यार ऑस्ट्रेलियान ते क्रिकेट प्लेयर आसा ओ मॅक्स ताचो पूत आतां मॅक्स वेल्ल आतां त्या पुताक एक म्हाका दिसता 5-6 वर्सां जालीं क्रिकेट ताका क्रिकेट खेळोंकूच ताणें शिकयलां क्रिकेटीनूच आसा आनी म्हाका पळय ताणें मोबायलार एक मॅसेज घाला एंड्रू भाई पूरा बिग जायक तो भी मुश्किल नहीं मेरा बेटे को मैं क्रिकेटर बनायगा म्हणटा म्हळ्यार सगळें विकून गेल्यारय व्हड ना म्हज्या पुताक हांवें कितें करीची क्रिकेटर करता म्हळ्यार ताका हांवें एक मॅसेज ताका आतां तो मागण्यांत सुवार्थ्यांत बरो ना एक तर गोंयकार आमचे भाव गोंयांत जावन येतात देवाक आमी अर्घा म्हणा तो कांय मागण्यांत रितीरीन ना ताका हांवें म्हणलें मॅक्स तुज्या पुताक तूं करता म्हणा ना काय सोम्या तुजी खुशी आसल्यार तो कर म्हूण त्या दाडा खंडीत बेगीनय हांवें ताका सांगलें आमी कितें आमी करता म्हणूंक नजो आमी कितें म्हणलें सोम्या तुजी खुशी आसल्यार जावं दी ह्या कर म्हणून आमी मागाची उडोली पाद्रेबान जायते आमकां धाकले दिले वय मू आमी केन्नाय आमची वडवीक उलोवची उतरांनी लेगून आमी कोणाची वडवीक उलयची पावलो कोणाची वडवीक उलयलो सोम्याची वडवीक उलयलो वय मू वडवीक उलयता तो शिकोवणदार वय मू ह्या पवित्र पुस्तकांत वाचासक्ती ताका आसली वय मू सिनागोग सभेचो अधिकारी मुखेली खंय म्हण ताणें सांगलें आसा की पातक्यां पैकी पयलो पातकी हांव म्हणा लागलो आनी वडवीक उलयता तो मोरयेन कितें म्हणलें हांव मोरी सोडोंदराची आवय म्हणलें की कितें म्हणलें मागीर पाद्रेबान तांचोय दाखलो दिलो न्ही की 30 आनी 1 वर्सां तर हांव कितें जेरी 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 म्हणटा गे हांगा कितें म्हणटा जेजू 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 म्हणटा उपरांत दाविद्रायाचो दाखलो दिलो वय मू दाविद्रायान कितलीं किर्तनां बरयलीं ताज्या बायले भुरग्या खातीर बरयली वय मू हांव राय म्हण बरयलीं की ना कोणा खातीर बरयलीं त्या सोम्या खातीर ताका महिमा दिवच्या खातीर ताणें बरयली आज तुका आनी म्हाका कित्याक हाडलां ताका महिमा दिवंक ताका मान दिवंक ताजी स्तुती करूंक ताजी वडवीक उलोवंक मोगाळ भावबडिनो तुका आनी म्हाका ह्या संवसाराक ताणें हाडला पूण आज जायत्यांक उगडास ना पूण तुका आनी म्हाका उगडास पवित्र आत्म्यान हाडला आसा देखून आज आमी सगळो दीस 8 वरां हांगा बसता हांगा पळया ताका महिमा दिवन ताका स्तुती कर ताका आराधना कर 8 वरां गेल्लीं कळटात की या 3 दीस गेल्ले कळटात की 5 दीस तुमी आयकूंक येतात कळटात की 10 दीस थोडी आसतात कळटा की ना बाबा विक्रमाने आमकां सकाळीं सांगलें न्ही की मोरी माय आनी सगळे जेजूचे शिस कशे मागणे करतले एका मोनान आतां एका मोनान एकच मागतले ते कितें मागून आसले पवित्र आत्मो ती मागून आसली सगळ्यांचे मागणें एकच जावन आसलें आमी आतां एकलो जावंक बरो भुरगे मागता आनी एकलो जावंक बरो काम मागता हांगा आनी एकलो कोणाक तूं कितें मागून आसा म्हणून एक मनाची जाता की ना बाबान आमकां बरें सांगलें मोहन तांचें एक आसलें पूण अभिप्राय दुसरो आसलो मोहन एकच सगळें सांगाता म्हणून पवित्र आत्मो मागतले आकाश फुटोन तो पवित्र आत्मो देवलो की देवना आयलो की येवना उज्याच्या जिब्यार उपर तांचे सगळें रावलो की रावना एका मोनान केल्ल्या त्या मागण्याची सकत पळया त्या एकवटाची सकत पळया पळय तें 1 या 2 दीस न्ही 50 दीस 50 राती तांचें मन एक आसलें कितले राती 50 दीस 50 राती तांचें मन एकच आसलें कोणाचें मन एकचुरी हालोना कित्याक एकल्याचें मन विंगड गेल्यार तें मागणें देवा लागीं पावना कसो सर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो तांचेर देवलो पळय देवाक महिमा दितना ही कामां जातात आमी हाज्या पयलें सांगलें न्ही की हांव बॉम्बे आसलो कितलीं वर्सां म्हज्या तोंडांतल्यान तोंड उक्तें करतना येवचें गाळी शिराप तें कोत्ता आसा न्ही तेरी माँ का तेरी बहन का तुज्या आईला तुज्या बापाच्या सुरू जावचें अशेंच थंय तावन भास शिकचें आमी हें सोडीचें जाल्यार कितलीं वर्सां हांव तें म्हणटलो पळय पयल्या कोडकाराक नितळ केल्लो कुडेच्या दोळ्यांक कितें इश्ट दिलो केप्यांच्या दोळ्यांक अशें सांगून हें विसरूनच गेलो सोम्याक महिमा दिवन हे गाळी शिराप म्हज्या जिबेर येतले पळया हें सगळें विसरून गेलो आतां तुमी दिवन पळय हांव पाटी दिना उडोली पात्राबा सांगलां तें समाधान तें शांती तो संतोष देखून आतां म्हज्या गांवचे वरें सांगतात ओ कसो सो भावसो ओ कालें गेल्यारय हालाना कितें गेल्यारय हालाना कितल्यो खबरो गेल्यारय वो हालाना हालोवंक दिना एकलो म्हाका कोण जो ताका महिमा दिया ताका उंच बारा ताजी वडवीक गाजया ताजी स्तुती करा ताका आराधना करा ताका खालते जाया दिंबेर पडा नमस्कार करा पळया तो कसली विस्मिता करता पळया
त्या खातीरच तुका आनी म्हाका रचला, त्या खातीर तुका आनी म्हाका हाडला, त्या खातीर आसताना तुका आनी म्हाका हांगा आपोवणें दिला मोगळ भाव भयणानो. हे ताजें योजन. आमी इतलीं जाणां खालतीं जाल्यां ताज्या योजनांत पळया कशी आमी सरपडटा, कशी आमी ताका महिमा दिता, कशी आमी खालतीं जाता पळया उतार आयकून. हें सगळें तो करता. जीव आसतना आमी ताका वळखाजी. पळया आयजाया 49:16-19 वाचून वच. पळया ताणें आमकां रचलां, हाडलां, तें आमी वळखाजी म्हणटा. आयजाया 49:16-19 वाच. पळय, हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या थाळव्यांचेर बरयलां. तुजे वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. तुजें पुनर्निर्माण करतलें, धांवी येतात आनी तुजी देसवाट केल्ले ते तुजे सरशिले पयस सरतात. तुजे दोळे उबार आनी भोंवती पळय, सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात. म्हज्या जिवाचो सपूत म्हणटा सुरेस्पोर, हांकां सगळ्यांक तूं तुजो श्रंगार कसो घालतली आनी एके ओकले भाशेन तूं नेटयतली. कित्याक तुजो पाड पडलेलो देश, देसवाट आनी नास जाल्लो देश आतां ताच्या निवास्यांक भोव ल्हान जातलो आनी तुका गिळूंक सोदिल्ले सगळे पयस सरतले. पळया, आजी पाद्र्याबान सांगलें, तो खोटो आत्मो, दुश्ट आत्मो, तुका आनी म्हाका वायटाक व्हरचो आत्मो नासक्या लागीं करूं ना, त्या दुस्मनाक जिखलांगी जिखोना. आज आमकां ताची भुरगीं खेलांगी करूं ना. हें ताणें केलां. आमी कांय करूं ना, आमी कांय हाडूं ना. 1 तिमोथी चॅप्टर 6:7 ऐका. तिमोथीचें पयलें 15 6-7 वेळ. आमी कांय करून आमी कांय हाडूं ना म्हणटा देवाचें उतर. 1 तिमोथी चॅप्टर 6:7 वाच. आमी संवसार येत आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वयत आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे ना. हांवें सकाळीं एक न्यूज पळयलें, वडोली पाद्र्याबान तो उल्लेख केलो. बेंगलोर तुमी जाणात पयर काल तोळीता जावन 11 जाण आसले सकाळीं, सांजेर मागीर ते 15 जाले. आतां 50 जाणांकी सिरियस आसा, तो संख्या वाडूनच आसा. 15 जाणां धरले. 15 जाणांत एक 20-21 वर्सांचो एक चेडो, भुमिका म्हणून एक चेडो, तरणाटो अंतरलो. ताज्या बापायचे ते न्यूज येयला, हांवें काल वाचलें. ताजो बापाय म्हणटा 100 करोड हांवें पुंजोवन दवरल्यात म्हज्या पुता खातीर. आसलो एकलो पूत, तो कितें जालो आतां? अंतरलो. कितले ताणें पुंजोवन दवरल्यात? 100 करोड ताणें पुंजोवन दवरल्यात. त्या न्यूजार सकयल कॉमेंटां घालतात. म्हाका केन्ना कॉमेंट वाचची संवय. हांवें कॉमेंट वाचलें. एका भावान ताका कॉमेंट घालां, तुज्या एकल्या पुता खातीर इतल्या स्वार्थान जावं परत तुवें कितल्या जाणांक अन्याय केलाय, मोस केलाय. 100 करोड तुवें ताजे खातीर जमोवन दवरले, तो पूत वेताना घेवन गेलो गी. ताका कॉमेंट घाला ताणें. आज आमी कितें म्हणटा, तें बायल म्हजें, तो घोव म्हजो, हें भुरगें म्हजें, तो रूख म्हजो, हो जागो म्हजो, हें मोबायल म्हजें. आज आमी कितले म्हजें म्हूण धरून घेतलें. आमचें गी. तूं येताना बायलेक घेवन आयिल्ले गी. घोव तुज्या सांगाता जल्माल्लो गी. भुरगीं तुजी जल्माल्ली गी. आज खंय तावन आयलां हें पुरा. पाद्र्याबान बरें कांतार बरयलां, खंय तावन तूं आयिल्लो, कोणें तुका रचलो, चिंतून पळय बाबा, चिंतून पळय, चिंतून पळय भयणी, चिंतून पळय, खंयसर तावन तूं आयिल्लो, कोणें तुका रचलो, चिंतून पळय बाबा, चिंतून पळय भयणी. इल्लें चिंतून पळय. तुका जाणवाय खंय तावन, ही देणी खंय तावन, तुका ग्रेस्काय खंय तावन, भुरगे खंय तावन, पती खंय तावन, हे कुटाम खंय तावन, जागो खंय तावन, ग्रेस्काय खंय तावन. सगळें चिंतून पळय. तुवें आनी हाडलेलें कांय ना, सगळें ताणें दिल्लें. आज मनीस पळया कितलो तो मूर्ख जाला. म्हणल्यार मरता पर्यंत संवसाराच्या ग्रेस्कायचो गुलाम जावन मरता. निमाणें भरवसो नासतना एक पेटो मेल्ल्या बरी मरता. ताका खंय वेचें म्हणून कळीत ना. पूण तुका आनी म्हाका कळीत आसा. कोणें म्हाका धाडलां ताजें तें हांव पाटी वेता. कोणें म्हाका सगळें दिलां ताजें तें हांव पाटी वेता. आमचो एक भरवसो आसा तुका आनी म्हाका नांगी. कांय हाडूं ना आमीच येवंक नातलीं जाल्यार, आमकां ताणें धाडलां जाल्यार, सगळें आमकां ताणें दिलां. आज खंयची वस्त, वडोल भावान तें उतर आमकां काणी दिलां. भावार्थ्यांचो एकवट, भावार्थ्यांचो मेळ, खंयची वस्त म्हजी म्हणून ती देवाची. ती देवान म्हाका दिला. आज अर्गांदी दुवे खातीर, अर्गांदी बापाय खातीर, अर्गांदी जाग्या खातीर, अर्गांदी ह्या देण्या खातीर, अर्गांदी फादर जेरी खातीर, अर्गांदी ह्या भावां खातीर, सगळें देवान दिलां. देवान दिल्ल्या खातीर मनशाक कितेंच मेळना. जुवांव चवांजेल वस्वर 3 ओळ 20 आनी 7. सगळें ताणें तुका आनी म्हाका दिलां. आमी केल्लें, आमी हाडिल्लें, आमच्या बुद्वंतांत जोडिल्लें, आमच्या जाणव्यांत एकठांय केल्लें कांय ना म्हणटा देवाचें उतर. आमी अर्गां दिवचे खातीर पुरो आसा.
जॉन 3:27 वाच. जुआवन तांकां जाप दिली, देवान दिल्ले करीत कोणायकी कितेंच मेळना. कोणे दिजे? सोम्यान दिल्ल्या शिवाय. आज म्हाका सगळें दिलां कोणे? ताका अर्गान दिया, ताका सरपटा. दानियल प्रवादाच्या एक उतार आमी आयकोवया. दानियल प्रवादाच्या बायबलांत नेबुकदनेझर राय आसलो वय मू, तो पयलें गर्वान आनी हंकारान भरलो वय मू. मुर्ती केली, मुर्तीक नमस्कार करा, खऱ्या देवाचें आराधन करी नाकात, मुर्तीचें हें करा, तें प्रमाण म्हणलें. मागीर तोय हंकार उलयला वय मू. हांवें सगळें बाबिलोन शहर म्हज्या बोळान बांदलें, म्हज्या जाणवायान बांदलें, म्हज्या हंकारान बांदलें म्हणटा वय मू. पूण निमाणें देव ताका खालतो करता की करिना. तो खालतो जाल्यार एक उतार सांगता पळया. दानियल प्रवादाचो बूक ऑफ वर्स 4 ओळ 30 आनी 5 ऐका. निमाणें तो खालतो जाता. देव ताका खालतो करिता, तण खावेशें करता, सगळें ताजें राज्य तो खाण व्हरता. खाली कंगाल जाताना तो कितें म्हणटा पळया. 4:35 वाच. 35 वाच. देखून 34. देखून हांव नेबुकदनेझर आतां सर्गींच्या रायाची स्तुती करता, ताका वाकणता आनी ताका महिमा दिता. कित्याक सगळीं ताची कृत्यां खरी, सगळ्यो ताच्यो वाटो नीती प्रकार. गर्वान चलता तांकां खालती करूंक तो सकता. ताका खालती केला की करूं ना. पयलें ताका खालतें केला. कशें म्हजो एक दोळो काण म्हाका खालतो केला तशें तो ताका कळीत आसा खालतें करूंक. खंय हंकार आसा ताका खालतो करीचें कशें म्हण कळीत आसा. देखून ताका वळखाजे मागीर आमी मोराजे. ताका वळखून मेल्यार आमी सोम्या सांगाता मोरता. उगडापणाचो बूक अवस्वर 14-13 वळयका. रेवलेशन चॅप्टर 14:13. तूं वळखाताय जाल्यार ताचे ते मोरताय, ताचे ते मोरतना तो तुका जिवंत उठयतलो. उगडापणाचो बूक 14-13 वाच. तवळ सर्गींत हांवें म्हाका एक थाळो आयकलो. ताणें अशें म्हळें. ताणें पळया सर्गींत हांवें एक बापाचो ताळो आयकता. ताळो अशें म्हणटा, इतलें बरय, इतलें बरें. सोम्या थंय मरण पावलेली भागी. सोम्यांक ह्या जिवितांत संवसारांत आसतना ताणें म्हाका धाडलां, रचलां, पोसलां, सांबाळ्ळां. हें वळखून तूं मोरताय तर तूं भागी. तितल्यार आत्म्यान म्हळें, वय तांच्या कश्टा वावंटीतावन तांकां सुटका लाभतली. कश्टांतान वावंटीतावन सुटका लाभतली. कित्याक तांच्यो बऱ्यो करण्यो तांचे सवय आसतल्यो. देखून होडोली पाद्र्याबान सांगलें, देंवचाराचें एक आलोचन आसा. हांव म्हाका वयता सकला घाला, हांव तुमकां वयर वचूंक सोडिना म्हणटा वय मो. देखून तुमी हांगा जियेया पूण जिवंत जायनाकात म्हणटा वय मो. पूण तें उतार पळया कशें पाद्र्याबान सांगलें, तुमी वळखातात जाल्यार, धाडलेल्याक वळखातात जाल्यार, ताजें तें मरण पावतात जाल्यार आमी खंय पावतल्या. तस पवित्र आत्मा, देवाचो आत्मा तुका आनी म्हाका ताजें तें जिवंत उठयतलो. आनी कश्ट ना, पिडा ना, मरण ना, सगळें बऱ्याचें बरें आमकां मेळटलें. हें भाग देव तुमकां पाव करून दी म्हूण म्हज्या मागण्यांत हांव मागता. बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी. आमेन.